हॅलो फ्रेंड्स, हाव आर यू ऑल. त्याच्या पहिली स्टोरी सांगता तुमका फाल्यां राम जन्मनी. सो त्याची स्टोरी सांगता. त्याच्या पहिली लाईक करा, फॉलो करा, सबस्क्राईब करा, कारण आमका व्ह्यूज येता बट आमका फॉलोअर्स कमी मिळतात. सो रामाची स्टोरी खबर आसा रे तुका? राम जन्माची स्टोरी खबर ना? असून जाय खबर. सो राजा दशरथ आशिल्लो मरे. तेका कितल्यो बायले आसल्यो सांग? तीन. कितल्यो आसल्यो? तीन आसलेल्यो. आणि तेका न्ही भुरगीं नासलेली. भुरगीं आसली पण चेडो नासलेलो. एकूच चेडू आसले. कौसल्या हिका चेडू आसलेले. पण तेका न्ही एक ऋषी येता आनी सांगता की तो तेका चेडो जाय आसता न्ही, म्हणून तो ऋषी कडेन वयता. तो सांगता कितें की एक यज्ञ करचो पडटलो, पण तुजे जे चेडू आसा तेका दान करचे पडटले ते यज्ञाक. यज्ञ कितें म्हटल्यार कितें खबर आसा? यज्ञ म्हटल्यार खबर आसा? यज्ञ म्हटल्यार ते होम घालता पळय, हवन करता आनी उजो पेटयता पळय, तेका यज्ञ म्हणटा. लग्नाक आसता पळय तेका यज्ञ म्हणटा. आणि दान करचे पडटले. मागीर तेजे हवन करता तेन्ना तेका तेज्या पयलीं ते चेडवाचें लग्न लायता मरे. आनी ऋषीक तपश्चर्या हेका दिता, ऋषी कडेन लग्न लावन दिता. आनी मागीर तोच ऋषी आसता न्ही, तो येता आनी तेंच्या घरान हवन करता आनी तितूंतल्यान एक देव प्रकट जाता. कितें घेवन प्रकट जाता सांग? एक आयदन आसता आनी तितून खीर आसता. ती तो देव म्हणटा कितें की ही खीर येयल्या न्ही ती तुज्या राणयांक दी. राणी आसा न्ही, 3 राणी आसा. कोण कोण? कौसल्या, सुमित्रा आनी कैकेयी. तिगांकूय सारखे वाटे घाल आनी दी. तो कितें करता? तिगांकूय व्हरता आनी दिता. पयलीं दिता कौसल्याक दिता, मागीर कैकेयी येता, सुमित्राक दिता आनी लास्ट कैकेयीक दिता. कैकेयी कितें करता तर तो खीर तिगाय राणयांक व्हरून दिता मरे. आनी कैकेयीक राग येता. आपूण लाडकी राणी जावन आपल्याक फर्स्ट दिले ना, कौसल्याक दिले फर्स्ट अशें म्हणटा मरे. तेणी हातीन असो प्रसाद घेता, हातीन घेता आनी जनेला कडेन वचून रावता. आनी तेवटेनच्यान मरे येता गरुड येता आनी तिच्या हातींतलो प्रसाद आसता न्ही तोच घेवन वयता. आनी ते सायडीन मरे अंजनी म्हणून हनुमान मारुतीची आवय, ती तपश्चर्येक बसलेली आसता. आनी तेका कितें सांगता देव, तुज्या हातीन येवन प्रसाद पडटलो तो तूं खा. म्हणून ते गरुड घेवन वयता न्हू प्रसाद, तोच प्रसाद वचोन तिच्या हातीन पडटा. आनी तिका मागीर हनुमान जाता, मारुती जाता, कळ्ळें? हय. मागीर कौसल्येक राम जाता, सुमित्रेक भरत आनी शत्रुघ्न जाता, आनी कैकेयीक कोण जाता सांग? ना, कौसल्येक हे जाता, राम जाता मरे. कैकेयीक भरत जाता आनी हेका सुमित्रेक लक्ष्मण आनी शत्रुघ्न जाता जुळ्ळे. आनी कितें मागीर मारुती जाता. सीता ती हांगासर जनक राजा आसता न्ही, ते जनक राजाक मरे भुरगीं आसना. मागीर तो एक दीस मरे तो शेत लुवता आसतना मरे थंयसरल्या शेतकाराक शेत नांगरता आसतना एक पेटी मेळटा. ती पेटी व्हरता आनी तो दशरथ राजा कडेन व्हरून दिता. पेटी मेळ्ळ्या म्हणटा मातयेन. आनी ते पेटी ओपन करून पयलें कितें आसता सांग? एक बाय आसता भितर पेटयेन. ते मागीर तो तेका दवरता. सीता राणी करता थंयसरली मागीर.
बाय बाय उरलेली स्टोरी फाल्या आणि फॉलो करा म्हण सबस्क्राईब करा कमेंट करा लाईक करा आणि व्हिडिओ शेअर करा